तेंच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली म्हणजे मंडळ कमिटी डिक्लेअर करपाक आणि ते प्रेस कॉन्फरन्स घेता आसतना तेंच्यांनी म्हटलें की म्हापशेचो कांयच विकास जावंक ना, म्हापशेच्या आमदारान खंय तरी काम करपाक जाय. तुमी म्हापशेचे आमदार कितें म्हणटा? म्हापशेचो आमदार म्हणून हांव फाटलीं 6 वर्सां म्हणून आमदार जावन तेजे भशेन म्हाजे कडेन 15 वर्सांचो टर्नियर म्हाजे कडेन आजुनूय तें जावंक ना. I have not completed so much time in politics. So if he wants to compare 6 years to his 15 years, then that is his perspective. But I would like to invite him to म्हापसा. म्हाका दिसता तो म्हापशा खुबदां येता, पूण तो जर ते बारीक चवकशी केले तेणें जाल्यार तेका एक दिसपाक येतलें कितें कितें प्रोजेक्ट्स आमी केलेले आसा. I would like to welcome him to म्हापसा. I will take him on a tour to show him what I have done. Since he feels that nothing is done, he is most welcome to call me. खरें म्हटल्यार म्हाजो मित्र बाब मायकल लोबो, being my friend, he should have called me first to communicate that he is ready to help me instead of going on an open platform. I welcome his suggestions. Of course, ज्या वेळार my late father, Mr. Francis D'Souza, was Deputy Chief Minister and MLA. Michael Lobo used to come to him for advice when he was ZP member, आमदार जावचे पयलीं. So तेणेन खूब आदार घेतलेलो आसा from my late father. I'm sure that he has learned many things and gained a lot of wisdom from my late father. He should definitely give it to me, and I am definitely open to taking suggestions from him. There is no negativity in that sense. I am ready for suggestions from not only him but all my colleagues to make sure that we have a better म्हापसा for the people of म्हापसा ultimately. जेचो तुम्ही आमदार मायकल लोबोक मित्र म्हणटा तो बी तुमकां मित्र म्हणटा. अशें आसतना फ्रॉम रायट टायम फ्रॉम बाबूज आयज पर्यंत तो म्हापसाक खूब टार्गेट करता. कितें कारण आसूं शकता? म्हाका खरें म्हटल्यार आयज मेरेन कळना, कित्याक he has not made attempts on contesting elections yet. Maybe he has plans on contesting elections, or he wants to become maybe the news is cabinet reshuffle that he is interested in becoming minister or maybe even chief minister. Of course, I don't know what his intentions are, but कितें आसा, आमदार जेन्ना काम करूंक सोदता दुसऱ्या मतदारसंघात तेणें आमदाराक घेवन करचें म्हाजे विचार आसा. माय लेट फादर वॉज डेप्युटी चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा. I don't think I recall him making public statements in the open, being in that position की हेणें म्हाजो मदत घेवचो, तेणें म्हाजो मदत घेवचो. मायकल लोबोनूय जायतो मदत घेतलेलो आसा फ्रॉम हिम. सो वॉट इज द अंडरलायंग interest of his, I am not entirely sure, but he has shown interest for the last so many years, last 6 years in म्हापसा. What he all should have to me actually विचारून गेले तेका what is his personal interest, why he is ready to leave his constituency and put more focus in my constituency. खरीच मायकल लोबोची तुमकां गरज आसा? म्हणजे गरज आसा इन द सेन्स तेचो आदार तुमकां जावं, जशें तेंच्यांनी म्हटलां की मदत घेवपाची गरज. In terms of खंयच्या हितून जशें आतां तेंच्यांनी म्हटलें की म्हापशेच्या आमदाराक जर आपलो हेल्प जाय जाल्यार आपूण एनी टायम रेडी आसा. जर फाल्यां सकाळीं जर तेंच्यांनी तुमकां म्हटलें की आपलो हेल्प जाय जाल्यार तुमी तेंची मदत घेवपाक तयार आसा? पळय, केन्ना कोणाची मदत जाय पडटली तें कोण सांगूंक शकना. आयज कोण मनीस दुश्मन आसता, 2 दिसां भितर पॉलिटिक्सान तो फ्रेंड जाता, मित्र जाता. सो पॉलिटिक्स इज ऑलवेज चेंजिंग. I am not saying that I may not need him. Maybe he will need me. कशें सिच्युएशन जावंक शकता तें सांगूंक शकना मनशाक. एका टायमार तो डेप्युटी स्पीकर आसलो, आयज हांव डेप्युटी स्पीकर आसा. हांव म्हणना की he needs my help, but we have also worked for him in the past in 2012. सो मदत आमी ऑलरेडी केलेलें आसा ह्या मनशाक. तेणें म्हाका खंयच्याच इलेक्शनाक मदत करूंक ना, ती वेगळी गजाल. तेजी मदत नासतना आमी जिखून आयलेले आसा. आनी म्हापशा भितर जी कामां फाटलीं 6 वर्सां भितर जालेलीं आसा, दॅट इज विदाउट हीज एसिस्टन्स. नॉर ही वॉज द चीफ मिनिस्टर, नॉर ही हॅड एनी पोर्टफोलियो रिलेटिंग टू म्हापसा सिटी ऑर म्हापसा कॉन्स्टिट्युएन्सी. हांव जर तो मदत दिवंक शकता, आमकां हेल्प करूंक शकता, आय अगेन वेलकम हीज सपोर्ट एंड एक्सटेंशन ऑफ हीज हेल्प. कलंगूट मतदारसंघ धरून सरावंडींग आनी बाकीचे मतदारसंघ आसा, चडसो तो फोकस घालता म्हापसान. कित्या खातीर अशें दिसता तुमकां?
मे बी म्हापशा आनी पर्रा खूब तेकोन लागीं आसा तेजी बायलेची कॉन्स्टिट्युन्सी म्हाका तेकोन आसा सो ताका खंय तरी दिसता म्हापशांसून कलंगूट वयताना नाल्यार म्हापशासून अंजुना वयता तेन्ना ताका खंय तरी दिसता फाल्यां डायरेक्ट जर तांकां कॉन्टेस्ट करूंक जाय म्हापसा मतदारसंघात जाल्यार तुमचें मत लोकांचेर आसा न्हू तें कोण अडवंक शकता ताका फाल्यां ताका जर जाय इलेक्शनाक रावपाक तेजेर आसा न्हू तुम्ही welcome- आय कॅनॉट स्टॉप हिम फ्रॉम दॅट ऑफकोर्स इफ ही वॉन्ट्स टू कंटेस्ट बट आमी दोगूय जाण वी आर इन द सेम पार्टी सो आय डोंट नो what his intention is only he will know. हाली परत परत तुमकां टार्गेट करता सो हो पॉयंट तुमी काय ना तो I watched actually the whole interview. He has mentioned where we have खंय ना खंय आमी खंय म्हापशा कमी पडटा म्हणटा थंय तो म्हणटा लक्ष घालचें म्हणून बट एट द सेम टायम तोय म्हणटा की तेंची चूक आसा म्हणून आमी खंय ना खंय